सोनसाखळी हिसकावून नेणारी टोळी पुन्हा सक्रिय झाली आहे. म्हापसा करसवाडा येथे एका महिलेच्या गळ्यातील सोनसाखळी चोरट्याने हिसकावून पळ काढला. आम्ही दोघे जण आम्ही ते शेजाऱ्याचेर तर मेलो तेंगे दीस असले म्हणून वयताले आम्ही चालून रस्त्यान. हांव फुडें आसली आनी जाव म्हाजी फाटी आसली तेन्ना हांव ते कोणाक शेजाऱ्यांनी ते आपयताली येता काय म्हणून इतल्या म्हणसर हांव फाटी वळून पयले ती गेले गेली दिसता गो यो गो तूं म्हटल्यार ना ते अश्यो वळले सायटीन आनी तेच्या गळ्यान असो हात मारले आनी गेले ते. हांव हार्डच म्हाका फाटल्यान येयली तेंच्या चोर रे चोर रे म्हटल्यार कोणीच हांगासर हें करूंक ना आनी ते सामके तिकडे म्हापशे वाटेन गेले. बायक कसली हांवें लक्ष दिवंक ना नंबराचे दोग जाण आसले फुडल्याच्या हातून हॅल्मेट आसले आनी फाटलो उक्तो आसलो तेणी सारके हात मारलो तो म्हाका दिश्टी पडलो फाटी वळून पयले तेन्ना. म्हजें नांव सिद्धेश पवार हांव हांगा आकय रावता. आमचे शेजारी तेंची काल सडनली ती वयताले कोणाचे दीस आसले म्हणून तेन्ना दोग जाण के टी एम बायक घेवन येयले आनी तेंची चेन मारली तेन्ना हांव पुलिसां कडेन मागता की हेजेर मातशें बेगीतले तेंच्यांनी एक्शन घेवची कित्याक आयज काल अशें खूब आयकूंक येयलां की चोरी ह्यो जायत आसा आनी ती बायक व्हायट के टी एम ती तेन्ना तेजो नंबर बी तितलो दिसान आमचे कडेन फुटेज बी आसा तेन्ना पुलिसांनी मातशें हेजेर दाखल घेवचे आनी हांव लोकांकूय मॅसेज दिवंक सोदता की मातशें घरांतली भायर सरतना तो आपले भांगराचे विवराची वस्तू बी की आहा ते आपूण मातशें आपले हेजेर लक्ष दिवचे आनी ओके. आतां पळय पळय ही केस जी पळय घडल्या पळय न्हू ही आतां चलोन येता हे बायलांकूच चडशे हे करतात. प्रॉब्लम हो कितें की ही भांगरां आमची गोंयची बायलां आपली बिंदास आपली कोण कांय हे करचो ना म्हणून भांगरां बी घालून भोंवतात म्हणटकच असले हे कोण तरी येतात आनी हे डायरेक्ट हात मारून हे भांगर बिंगार काडटात आनी हीच केस पयलीं अस्नोड्या जाल्या अस्नोड्यासून मंगळसुत्रां मारला तेच भुरग्यांनी आनी ते आकयसून पळटाले ते हेंकां हे वाटेक मेळ्ळे आनी फुडें गेले आनी टर्न मारून येयले आनी हेंचेर हात घातलो आनी तो चेन ओडून काडली आनी ते बाबडे अस्नोडचे कोण भुरगे आहा पळय ते मागीर हांगा पावले तेंचो पाठलाग करीत. आतां हेचेर हांव सांगूंक सोदता की पुलिसेन असले व्हायट के टी एम ह्यो गाडयो बिडियो आहा पळय न्हू तेचेर मातशें लक्ष दिवचें कित्याक हे लोकांक आमच्या गोंयकारांक तरी हानिकारक आहात हे लोक हे चडशे म्हाका दिसता हे भायले लोक म्हाका कांय कळना हे पूण तेंचेर लक्ष दिवचो हे पुलिसांनी बी फुटेज आहा ती फुटेजेर आतां पळय कितें तरी तो यो बी आहा नंबर आहा पळय तो क्लियरली दिसना ते मातशे तेची ती सकयल चवकशी जावची हेचेची. ओके म्हाजें नांव सोनिया नामदेव कालांगुटकर करासवाड्यान देवळा कडसून आमी खाला वयताली कोणागेर तरी तेन्ना म्हाज्या गळ्यांची पळय तेंच्यांनी सरपळी चोरून घेवन गेल्या तेंच्यांनी पुलिसांनी तेंचेर बेगीन कितें ना कितें तरी उपाय घेवचो आनी तेंकां धरून हांगा हाडचे मेळटा जाल्यार आनी लोकांनी बी आतां पळय भांगरां घालून भोंवनाकात उपकार मागता तुमचे कडेन.